Like, subscribe and get notified. Margao, a prominent city in Goa, has been grappling with the issue of unsafe and dilapidated buildings, posing significant risks to residents and visitors. Approximately 20 structures were deemed hazardous due to their deteriorating conditions. Despite the collector and engineers declaring them unsafe, the Margao Municipal Council (MMC) has not implemented any action to raise down the structures. From my information, around 19 buildings, around 19 buildings are declared unsafe, out of which today repair केला. today तसेच आहे आणि most of them are on the road, sir. म्हणजे किती झालं जाल्यार we are going to lose lives, we are going to lose property. Whatever it is going to be a very dangerous thing. Maje's instance here, I have got a unit at the building which is now, which has Paragon showroom. I'm sure many people go to Paragon. But do you know your life is in danger if you enter that showroom? So that building has been declared unsafe in 2018. Non-repairable is what Goa Engineering College has said. It's absolutely non-repairable. Collector has passed an order to demolish the building. But municipality is not acting. त्याच्यावर त्याने लायसन्स दिला पॅरागॉनाक ऑपरेट करून आणि आता जुलयान त्याने लायसन्स विथड्रॉ केला. बट एज यू सी इवन यू गो टुडे इट इज रनिंग फुल स्विंग. मडगांवची बिल्डिंग आसा ताचेर म्युनिसिपालिटी कितें करतली तें म्हाका कोणाक खबर ना, म्युनिसिपालिटीक खबर ना. कित्याक बिल्डिंगेची ओनरशीप, जाग्याची ओनरशीप आसता, तातूंत टॅनंट आसा. आता जाग्याची ओनरशीप खंयचे 100 वर्सां पयलीं काय 80 वर्सां पयलीं बांदिल्ल्यो बिल्डिंगो, ताची ओनरशीप कोणा कडेन आसा, ताची फॅमिली खंय पावल्या, कितले वाटे आसा, तो एक पयलो प्रश्न. सेकंड प्रश्न टॅनंट. प्रत्येकाली सकयल आपल्याली वेवस्था हें आसा, दुकानां आसा, उद्योग आसा, तांकां पयलीं सेटल करपाक जाय. सो तांकां सेटल कोण करतलो? म्युनिसिपालिटी कडेन कितें आसा, पावर कितले आसा सेटल करपाचे आनी रुल्स कितें आसा तें खरें म्हळ्यार ताजेर हांव हातूंत ह्या बांदकाम क्षेत्रांत आसा, म्हाका खबर ना. कित्याक म्हणून ते तशेंच उरले डिलेपिडेटेड स्ट्रक्चर्स. आतां एक दीस मोडून वतले, मोडून वचो म्हणून आमी रावपाचें. भावानो आनी भयणानो, 2025 मेरेन भारत देश टीबी मुक्त जावचो म्हूण गोंय भलायकी खातें तुमकां उलो मागता. कोणाकूय तर 2 आठवड्यां वयर कुकली मारता, अकस्मात वजन देंवता, जोर येता जाल्यार लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरान वचून टीबीचो टेस्ट करून घेवचो. भावानो आनी भयणानो, कोणाकूय तर 2 आठवड्यां वयर कुकली मारता जाल्यार लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरान वचून टीबीचो टेस्ट करून घे. गोंयच्या सगळ्या हेल्थ सेंटरांनी टीबीचो टेस्ट आसा. टीबीचो टेस्ट फ्री, वखदां फ्री, ट्रीटमेंट फ्री, फ्री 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 फ्री. भावानो आनी भयणानो, टीबीचो टेस्ट फ्री, ट्रीटमेंट फ्री, वखदां फ्री, फ्री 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 फ्री. कान फुटले मरे मुझे. फुटले? मागीर आयको येता तुका? म्हाका बरे भशेन आयकूंक येता. मागीर आयक मरे, आम बोळ मान सांगताय. 2 आठवड्यां वयर मात्ता कोंकली जाल्यार कोण नाका फोकाणा. ती जावंक शकता टीबीची लक्षणां. ओय, आयजी वच आनी टीबीचो टेस्ट कोन्न घे. कळ्ळें? कळ्ळें तेका कळ्ळें. आनी तुमकां? गोंयकारांच्या निरोगी आरोग्या खातीर गोंय भलायकी खातें दीस रात झुजता. जागरूक जावया, गोंय टीबी मुक्त करूया. अरे दोतोर, तुम्ही सगळी हांगा कितें जालें? सुरेश, तू कितें रे इतले फावटी आपोवन सुद्दां हेल्थ सेंटरान येना म्हणून आमकांच येवचें पडलें तुका सोदीत. पूण दोतोर, टीबी ह्या रोगांतल्यान हांव पुराय तरेन बरो जाला न्ही, तरी परत कित्याक? तूं पुराय बरो जाला, हाजी खात्री टेस्ट करूंक नाका? टीबी बी आसता? हय आसता. अरे, गोंय भारतांतलें पयलें राज्य जे अपफ्रंट नेट टेस्ट करता, जातूंतल्यान थोड्या प्रमाणात सुद्धा टीबी बॅक्टेरिया शरीरान असल्यार कळटा. आणि पूर्ण उपचार जातकीच स्पुटम मायक्रोस्कोपी टेस्ट आणि स्पुटम कल्चर टेस्ट करतात, जातूंतल्यान
दुयेंती पुराय बरो जाला काय ना ते कळटा. म्हणजे पुराय बरो जायना जाल्यार हे दुयेंस म्हाका परत जावंक शकता. हय सुरेश, देखून आमचो हेल्थ स्टाफ ट्रिटमेंटा उपरांत दुयेंतीचे फॉलोअप करता आणि हाची खात्री करता की ताका किंवा ताज्या आजूबाजूच्या कोणाकच ह्या टीबी रोगाचे कांयच लक्षण ना. दोतोर, तुम्ही भलायकी खाते आमच्या खातीर इतले सगळे करता म्हाका खबरूच नाशिल्लें. आतां कळ्ळें मरे. हय. चल तर बाकीच्यांकूय कळोवया. हय. जागरूक जावया. गोंय टीबी मुक्त करूया.